बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मोगाच्या भावांनो भयणींनो, सांजो सवांजेले अवस्वर 15 जेजू आमकां सांगता वाक्य 9 जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला. तुम्ही म्हज्या मोगांत रावा जाय. म्हज्या बापाचे उपादेश पाळण ताच्या मोगांत हांव आसा, तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात. सोम्याचे उपादेश पाळन ताच्या मोगांत सदांच आमी रावूंक आशेताव. आनी ह्या खातीर ह्या बोपय सक्रामेंताच्या आराधनांत आज भाग घेता आसतना त्या सोम्याच्या मोगांत सदांच घट रावूंक ताची कृपा आमी मागया. गावन हें गीत तुजो मोग करता सोम्या, तुका अर्गां दिता धनिया. तुजो मोग करता तुका अर्गां दिता, तुज म्हजो सोमी म्हणून हांव मानून घेता. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको ये 17 पान संको 20 आणि 8 पेज नंबर 28 हिम नंबर ये 17. करता सोमिया, तुका अर्गां दिता धनिया. तुजो मोग करता सोमिया, तुका अर्गां दिता धनिया. तुजो मोग करता तुका अर्गां दिता, म्हजो सोमी मन मानून घेता. तुजो मोग करता तुका अर्गां दिता, म्हजो सोमी मन मानून घेता. म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा, म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा. म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा, म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा. हालेलुया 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 हालेलुया. आराधन हांव करता सोमिया, सरपडन वंदिता धनिया. आराधन हांव करता सोमिया, सरपडन वंदिता धनिया. आराधन हांव करता सरपडन वंदिता, म्हजो सोमी मन मानून घेता. आराधन हांव करता सरपडन वंदिता, म्हजो सोमी मन मानून घेता. म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा, म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा. म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा, म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा. हालेलुया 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 हालेलुया
Alleluia. Alleluia. बापूय सक्रामेंतांत सोम्याचे हजार पर वळखून ताच्या पवित्र सन्निधानांत रावून ताका अर्गां दिवन ताची स्तुती आमी ह्या आराधना वेळार करता आसतना सोमिताचो मोग आमच्या काळजांनी वतून आसा. देवाचें उतर आमकां सांगता ताणें आमचो पयलो मोग केलो आनी ह्या वरवीं आमी ताचो मोग करूंक शकता. खरो सोम्यान आमचो पयलो मोग केला आनी ह्या वरवीं आमी ताचो मोग करूंक शकता. सोम्याक ह्या सकाळच्या वेळार उलो मारून आमी सांगया, जेजू म्हज्या मोगा हांव तुजो मोग करता. जेजू म्हज्या मोगा हांव तुजो मोग करता. जेजू तूं म्हजो इश्ट देखून जेजू म्हज्या मोगा हांव तुजो मोग करता. जेजू तूं म्हजो बरो गवळी देखून जेजू म्हज्या मोगा हांव तुजो मोग करता. जेजू तूं म्हाका बरेंच दिताय देखून जेजू म्हज्या मोगा हांव तुजो मोग करता. जेजू तूं म्हज्या कश्टांत आधार देखून जेजू म्हज्या मोगा हांव तुजो मोग करता. जेजू तूं म्हाका जिवीत आनी जीव देखून जेजू म्हज्या मोगा हांव तुजो मोग करता. जेजू तूं म्हाका वाट सत आनी जिवीत देखून जेजू म्हज्या मोगा हांव तुजो मोग करता. जेजू तुजे लागीं अमर जिविताची उतरां आसात देखून जेजू म्हज्या मोगा हांव तुजो मोग करता. जेजू तूं म्हजें सर्वस्व देखून जेजू म्हज्या मोगा हांव तुजो मोग करता. जेजू तुजे विने म्हाका जिवीत ना देखून जेजू म्हज्या मोगा हांव तुजो मोग करता. सदांच सोम्याचो मोग करून ताच्या मोगांत आमी थीर रावूंक आशेता. हे पासत एक गडीभर सोम्याची कृपा आमी मागया. Sazon Savanjele Avasvar Sauda 20 आणि 3 वळींत तावन 20 आणि 4 वळ जेजू आमकां सांगता, जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजें उतर पाळटा. जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजें उतर पाळटा. तवळ म्हजो बाप ताचो मोग करता आनी आमी दोगी ताचे थंय येवन ताचे थंय वस्ती करतले. हांव म्हजो मोग करिना तो म्हजें उतर पाळिना म्हणटा जेजू. मोगाच्या भावनो भयणीनो, ह्या उतरांचो अर्थ आनी महत्व आमच्या जिवितांत कितें जावन आसा म्हूण आमी समजूंक जाय. कोणाचोय हांव मोग करता म्हूण सांगता आसतना तो मोग कार्यारुपी ना तर मोगाचे न्हू, खाली उतराडे मात्र आसा तर तशें जाल्यार त्या मोगाक कांय अर्थ ना. आज जेजू आमकां स्पश्ट सांगता, जर आमी ताचो मोग करता तर तो खाली उतरांनी मात्र सीमीत जावन नजो. हांवें जेजू हांव तुजो मोग करता म्हूण सांगल्यार मात्र पावना थोडा उतरांत, पूण म्हज्या जिवितांत कार्यारुपी खरोच जेजूचो मोग म्हज्या काळजांत आसा म्हणलें
हांवें दाखोवन दिवची गरज आसा. आनी ह्या दिशेन आज जेजू आमकां थोडे संगती आमच्या गमनाक हाडटा. पयल्यान पयले मोगाच्या भावा भयणीनो, खरो मोग आमच्या जिवितांत एक जबाबदारी, निर्दिष्ट जबाबदारी घेता. ऑथेंटिक लव रिक्वायर्स कमिटमेंट. हे जबाबदारी या कमिटमेंट ना तर मोगाच्या भावा भयणीनो तो वाऱ्यार आशिल्ल्या त्या मोगा बरी ताका पायना ते तो रावना. आमी जाणा आजून एक संवसार मोगाक एक तराचे भावनाचे पिंतोर दिता. विविध फिल्मांनी आनी सकट मोगा विशयांत आमकां पिंतरायल्लें आसा. ते एक भावन इज लव इज डिपिक्टेड एज फिलिंग्स. पूण मोगाच्या भावा भयणीनो, खरो मोग आमच्या जिवितांत आसा तर दोन संगती भोव गरजेचे जावन आसात. एक विश्वासपण आनी विधेयपण. तादेखून एक फॉर्मुला बरोवचें जाल्यार आमकां एक इस्कॉलांत शिकता आसतना सबार फॉर्मुला आसात. लव इज इक्वल टू फेथफुलनेस प्लस ओबिडियन्स म्हणयत. मोग म्हळ्यार विश्वासपण आनी विधेयपण. हे सांगत आसल्यार मात्र मोगाच्या भावा भयणीनो थंयसर तो मोग खरो जावन आसा. नाजाल्यार त्या मोगाक पायना ते मोग रावोंक शकना. असलो मोग मोगाच्या भावा भयणीनो सॅक्रिफिसाक, त्यागाक, शिस्तेक आनी समर्पणाक सदांच तयार आसता. नाजाल्यार तो आपलो फायदो पळयता. त्याग सॅक्रिफायस करूंक तो मोग तयार आसना. दुसरे मोगाच्या भावा भयणीनो, आज जेजू आमकां सांगूंक अशें येता, आमच्या आंतरीक जिविताचेर आमी इल्लीशी नदर घालची गरज आसा. सभारपोटी मोगाच्या भावा भयणीनो, आमी चिंतूंक पुरो की आमकां धार्मीक संगती कितें आसात तातूंत आमी भाग घेतिल्ल्या वरवीं, तसलें केल्ल्या वरवीं आमी आमचो मोग जेजूक दाखयता म्हणून. थोडे नियम, थोडे कायदे कितें आसा ते आमी पाळिल्ल्या मुखांतर आमी जेजूचो मोग आमकां आसा म्हणून भायल्यान दाखोवची रीत म्हणून आमी समजता. पूण मोगाच्या भावा भयणीनो, तितल्यारच आमचो मोग अखेर जाल्यार जायना. खंडीत जावन आमचे मागणे, आमचे मिसाचें बलिदान या सक्रामेंत आनी कितें आमी भक्ती कार्य करता ते आमच्या मोगाचो एक भायलो गुर्त खंडीत जावन आसा. तरी मोगाच्या भावा भयणीनो, ह्या मुखांतर आमच्या काळजाचे परिवर्तन जावं थंयसर देवाक आमच्या काळजांत, आमच्या मनांत एक व्हरतो जागो जायना जाल्यार ह्या भायल्या आमच्या रिवाजीक या आमच्या धार्मीक करण्याक कितेंच अर्थ ना. A heart transformed into a dwelling place of God is essential. जर खरो मोग मोगाच्या भावा भयणीनो आमच्या काळजांत आसा, हे आमच्या जिवितांत जाता. म्हज्या जेजू आमकां सांगता, आमी ताचे लागीं येवन, ताचे ते येवन, जो म्हजे उपादेश पाळटा तवळ म्हजो बाप आनी हांव ताचे ते येवन वस्ती करतलो म्हणटा जेजू. वर्ती बासोवनी सोम्यान आमकां दिल्ली जावन आसा. सोम्याचे ते हजारपण आमच्या जिवितांत वर्त्या रितीन आमी अनुभव करता. आमचे ते तसो मोग खरो आसल्या वेळार. तिसरे मोगाच्या भावा भयणीनो, आमचे दिसपरते जिवीत शांतीपणाच्या वाटेन फुडें सरता. सोम्याचो मोग आमच्या काळजांत थिरासता आसतना हर एक ल्हान या व्हड विधेयपणाची ती करणी कितें आसा मोगाच्या भावा भयणीनो, सोम्याक आमच्या जिवितांत व्हरतो जागो दिवच्या खातीर ती करणी जावंक पावता. आनी हे भोव गरजेचें जावन आसा मोगाच्या भावा भयणीनो. सभार पोटी आमच्या जिवितांत आमकां कितें बरें दिसता तें आमी करूंक फुडें सरता. म्हज्या जिवितांत जेजू निजाम कितें आशेता, हे सवाल म्हाका सवेसान त्या सवालाक जाप सोदून त्या प्रमाणे म्हजें जिवीत हांव मुखार व्हरूं जाल्यार मोगाच्या भावा भयणीनो, तवळ शांतीपणाच्या मेटांत हांव मुखार वेता.
नाजाल्यार भायल्या रितीन मोगाच्या भाव भयणीन मात्र आमी सोम्याचो मोग करता म्हूण दाखयता, पूण खरो मोग आमच्या जिवितांत तो दिसना. चवथे मोगाच्या भाव भयणीनो, आज जेजू आमकां सांगता की बगेवून तूं त्रिंदाद देव बाप, देव पूत, देव पवित्र आत्मो आमच्या जिवितांत काही पयस आसचे सगत न्ही, पूण आमचे थंय तो सदांच रावोंक आशेता. त्रिएक देव आमचे थंय बिडार करचो देव जावन आसा. आनी हे मोगाचे न्हू सोम्याच्या त्या मोगा मुखार ताचे उपादेश पडल्या मुखांतर आमकां एक विशेष एककोट पवित्र तिंदाद थंय रसूंक साध्य जाता. ही सोम्याची बसवणी जावन आसा आज ताणें आमकां दिल्ली आयच्या देवाच्या उतरांत. आनी पंचवारी निमाणी जावन आसा मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या जिविताचेर एक गुंडाळ्याची नदर घालूंक आज सोमी आमकां आपयता. वी आर कॉल्ड टू सेल्फ एक्झामिनेशन. आमकां समी सारूंक जाय, खरेपणी जेजूचो मोग म्हज्या काळजांत आसा गी. डू आय ट्रुली लव क्रायस्ट or only admire him? आमी थोडे पटी मोगाच्या भाव भयणीनो जेजू विशांत बरें उलोवंक पुरो, बरें सांगोंक पुरो, पूण नीज जावन म्हाका जेजूचो मोग म्हज्या काळजांत आसा गी. ताच्या उतराक खालती मान घाल हांवें जियेजय, ताचे येवजण म्हज्या जिवितांत जारी जायजे म्हणली ती आशा म्हज्या जिवितांत आसा गी. हे सवाल मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां समी विचारूंक जाय. ह्या वरवीं 3 गरजेचे संगती मोगाच्या भाव भयणीनो आज सोम्यान आमच्या दोळ्या मुखार दवरल्यात. ह्या आज आमी आयकल्या देवाच्या उतरा मुखांतर तसो आमी खरेपणी मोग करता जाल्यार ताचे उतर आमी पाळटा, म्हळ्यार ताच्या उतराक आमी विधेय जाता. आनी केदाळ आमी उदेव जाता सोम्याच्या उतराक, तवळ ताणें आमचे ते बिडार करच्याक आमचे काळीज आमी उक्ते करूंक शकता. आनी आमचे काळीज उक्ते करून तो आमचे ते बिडार करता आसतना मोगाच्या भाव भयणीनो आमी सोम्याची जिवी मंदिरां जाता. वी बिकम लिव्हिंग टेम्पल ऑफ गॉड. हे वर्ते आपूण सोम्यान आमकां दिला मोगाच्या भाव भयणीनो. आनी हे वर्ते भाग सोमी आमकां फावो करता विशेष रितीन. ह्या खातीर आज ह्या आराधनाच्या वेळार जर सोम्याच्या मोगाचो तो अभाव आमच्या जिवितांत आसा तर आमचें जिवीत, आमचे अस्कत काय आमचे उणेपण कितें आसा ते सोम्या मुखार आमी ह्या वेळी दवरया. सोम्याक आमी सांगया, सोम्या तुजो खरेपणी मोग करूंक हांव आशेता. सोम्या तुज्या उतराक खालती मान घालून तुज्या उपादेशा प्रमाणे जिवन म्हजो मोग खरो म्हणून तुका दाखोवंक सबारपटी हांव चलवलां सोम्या. पूण तुज्या कृपेन सोम्या तुजो खरो मोग करूंक हांव शकता. म्हळ्यार सत आज तूं म्हाका उगडापे करताय, तीच तुजी कृपा म्हाका दी सोम्या. हर एक म्हजी अस्कत काय म्हजें उणेपण कितें सक्कण म्हाका तुज्या मोगांत हांव पयस व्हरता ते हर एक सोम्या आज हांव तुज्या पांया तळा भेटयता. सोम्या तूंच म्हजो हात धर म्हाका चलय. आमच्या सोम्याक आमी उलो मारया. गवनी कन्नडा गीत आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संख्यो G20 पान संख्यो 112. ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಲು ಈ ಹೃದಯ ಸಾಲದು ಎಸಯ್ಯ, ಇನ್ನು ಹೆಚ್ಚಾಗಿ ಪ್ರೀತಿಸುವ ಆಸೆ ನನಗಯ್ಯ. ಸ್ತೋತ್ರ ಎಸಯ್ಯ, ಮಹಿಮೆ ಎಸಯ್ಯ. ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಲು ಈ ಹೃದಯ ಸಾಲದು ಏಸಯ್ಯ, ಇನ್ನು ಹೆಚ್ಚಾಗಿ ಪ್ರೀತಿಸುವ ಆಸೆ ನನಗಯ್ಯ. ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಲು ಈ ಹೃದಯ ಸಾಲದು ಏಸಯ್ಯ, ಇನ್ನು ಹೆಚ್ಚಾಗಿ ಪ್ರೀತಿಸುವ ಆಸೆ ನನಗಯ್ಯ. ಸ್ತೋತ್ರ ಏಸಯ್ಯ, ಮಹಿಮೆ ಏಸಯ್ಯ. ಸ್ತೋತ್ರ ಏಸಯ್ಯ, ಮಹಿಮೆ ಏಸಯ್ಯ. ಸ್ತೋತ್ರ ಏಸಯ್ಯ, ಮಹಿಮೆ ಏಸಯ್ಯ. ಸ್ತೋತ್ರ ಏಸಯ್ಯ, ಮಹಿಮೆ ಏಸಯ್ಯ.
तो सोम्या तुवें म्हजो मोग केलाय. हर एक दीस हर एक घडी म्हजे संगी रावून तूं म्हाका राखताय, सांबाळताय. धराळ बापा तुज्या कृपेन आशिर्वादान म्हाका भरताय. त्याच तुज्या मोगांत हांवें रावूंक तुजी कृपा म्हाका दी सोम्या. ರೋಗಗಳನ್ನು ವಾಸಿ ಮಾಡಿ ಹೊಸ ಜೀವನ ನನಗೆ ತಂದೆ. ನನ್ನನ್ನು ನಾಶದಿಂದ ತಪ್ಪಿಸಿದವರು ನೀನೆ. ಸಮೃದ್ಧಿ ಜೀವನ ನನಗೆ ನೀಡಿರುವೆ. ರೋಗಗಳನ್ನು ವಾಸಿ ಮಾಡಿ ಹೊಸ ಜೀವನ ನನಗೆ ತಂದೆ. ನನ್ನನ್ನು ನಾಶದಿಂದ ತಪ್ಪಿಸಿದವರು ನೀನೆ. ಸಮೃದ್ಧಿ ಜೀವನ ನನಗೆ ನೀಡಿರುವೆ. ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯನ್ನು ವರ್ಣಿಸಲು ಈ ಹೃದಯ ತವಕ ಪಡುತ್ತಿದೆ యేసయ్య. ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯನ್ನು ವರ್ಣಿಸಲು ಈ ಹೃದಯ ತವಕ ಪಡುತ್ತಿದೆ యేసయ్య. ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಲು ಈ ಹೃದಯ ಸಾಲದು యేసయ్య. ಇನ್ನು ಹೆಚ್ಚಾಗಿ ಪ್ರೀತಿಸುವ ಆಸೆ ನನಗಯ್ಯ. ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಲು ಈ ಹೃದಯ ಸಾಲದು యేసయ్య. ಇನ್ನು ಹೆಚ್ಚಾಗಿ ಪ್ರೀತಿಸುವ ಆಸೆ ನನಗಯ್ಯ. ಸ್ತೋತ್ರ యేసయ్య, ಮಹಿಮೆ యేసయ్య. ಸ್ತೋತ್ರ యేసయ్య, ಮಹಿಮೆ యేసయ్య. ಯೇಸುವೆ ನಿಮ್ಮ ರಕ್ತದಿಂದ ನನ್ನನ್ನು ಶುದ್ಧಿ ಮಾಡಿ ಪರಿಶುದ್ಧ ಆತ್ಮದಿಂದ ನಮ್ಮನ್ನು ತುಂಬಿರುವೆ. ನಮ್ಮ ಪಾಪಗಳ ಕ್ಷಮಿಸಿರುವೆ. ಯೇಸುವೆ ನಿಮ್ಮ ರಕ್ತದಿಂದ ನನ್ನನ್ನು ಶುದ್ಧಿ ಮಾಡಿ ಪರಿಶುದ್ಧ ಆತ್ಮದಿಂದ ನಮ್ಮನ್ನು ತುಂಬಿರುವೆ. ನಮ್ಮ ಪಾಪಗಳ ಕ್ಷಮಿಸಿರುವೆ. ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯನ್ನು ವರ್ಣಿಸಲು ಈ ಹೃದಯ ತವಕ ಪಡುತ್ತಿದೆ యేసయ్య. ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯನ್ನು ವರ್ಣಿಸಲು ಈ ಹೃದಯ ತವಕ ಪಡುತ್ತಿದೆ యేసయ్య. ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಲು ಈ ಹೃದಯ ಸಾಲದು యేసయ్య. ಇನ್ನು ಹೆಚ್ಚಾಗಿ ಪ್ರೀತಿಸುವ ಆಸೆ ನನಗಯ್ಯ. ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಲು ಈ ಹೃದಯ ಸಾಲದು యేసయ్య. ಇನ್ನು ಹೆಚ್ಚಾಗಿ ಪ್ರೀತಿಸುವ ಆಸೆ ನನಗಯ್ಯ. ಸ್ತೋತ್ರ యేసయ్య, ಮಹಿಮೆ యేసయ్య. ಸ್ತೋತ್ರ యేసయ్య, ಮಹಿಮೆ యేసయ్య. ಸ್ತೋತ್ರ యేసయ్య, ಮಹಿಮೆ యేసయ్య. ಸ್ತೋತ್ರ యేసయ్య, ಮಹಿಮೆ యేసయ్య. सोम्याच्या मोगांत सदांच रावूंक ताची कृपा आमी आज मागता आसतना आमची तेसावा आमच्या काळजाच्या त्रेग सक्कर सोम्याक आमी भेटोवन दिवया. आमच्या मध्ये जल्मा दिवस आचरण करचे आसर आमच्या भाव भयणी पासत प्रत्येक जावन आज आमी अर्गां दिता हांव ते पासत मागता. आज जल्मा दिवस आचरण करता मालाड वेस्तावनू जुलियाना डिमेल्लो जल्माचे शुभाशय ताका आमी मागता. तशेंच काजराचो वार्षिक दीस आज संभ्रमतात. 17 वर्साच्या काजर जिवीत पासत अर्गां दितात फ्रांसीस आनी अनिता लोबो मोगारनाड, जॉर्ज आनी रिमा, कॉर्नेल तेरेजा डिसोजा, जॉर्ज आनी शोभा मिनेझिस बेंगलुरू, अजित आनी प्रिया डिसोजा अंजेलोर हांकां आमी आयच्या दिसाचे शुभाशय पठयता. देवाची विस्तार आशिर्वादां तांचे तशेंच तांच्या कुटुंबाचेर आज आमी मागता. हांगासर आमकां अर्गां दिवंक सांगला कुटुंबा जिवितांत देवान उतरल्या सर आशिर्वादा पासत आज प्रत्येक जावन अर्गां दिवंक सांगला विद्या डिसोजा ताका देवान उतरल्या सर बरेपणा पासत अर्गां दिता. तशेंच सोमनाथ जेजूच्या
काजाक अर्घा पटयता. अर्घा दिता आलेन लोबो. बरे मार्क्स आलन लोबोक म्हणल्या पासत SSLC परीक्षेंत मोगांना अर्थावन अर्घां पटयता. तशेंच सुनीता फुटादो ताच्या पुताक दाव्याचे बरे रिजल्ट मेळ्ळ्या पासत अर्घां दिता. तशेंच बेनेडिक्ट मोनिस कुवैट, रॉबर्ट लोबो आनी कुटाम, रविना आनी प्रियेश पासत तांच्या काजाराच्या पयल्या वर्साच्या उडासाक अर्घां दिता. तशेंच प्रिमा ज्योती बेन्नीस मेळ्ळ्या उपकारा पासत अर्घां पटयता. विटा अलोशियस पायस, पौल लोबो आनी कुटाम बायंदूरू, शैला लोबो आनी शहान वाज बेंगलोर टावन मेळ्ळ्या उपकारा पासत अर्घां दितात. हेलेन कस्तेलिनो, विन्सेंट रेगो आनी कुटाम मेळ्ळ्या सरपकारा पासत सोम्याक अर्घां दिता. तांचे सवे आमकां देवान केल्ल्या सरबरेपणाचो उडास करून ताका आमी अर्घां पटोवया. अर्घां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. विविधतेचो बसोती आमकां मागोवंक सांगलेलें आसा. कोणी आमकां मागोवंक सांगला, मागणी आमी बसयल्लें आसा. तांचो उडास करून तांचे पासत मागया. आज निनी मोन ताच्या आवय लेसी पासत ताच्या बऱ्या भलायके पासत आमकां मागोवंक सांगला. तशेंच दिलीप डेल्मंड डिसोजा काम मेळच्या पासत टिचराच्या कामा खातीर मागणी विचारता. तशेंच नवे प्रोजेक्ट मेळच्या पासत बेनेडिक्ट मोनिस कुवैट. संरक्षणा पासत ड्वायन आनी रोशन हांकां संरक्षण मेळच्या पासत आयरीन डिसोजान मागणी विचारलेले आसा. तशेंच आमच्या मदें सबार जण पिडेंत आसात, कश्टांत आसात, दुखांत आसात. ते आमच्या सर भाव भयणीक सोम्या समोर दवरून तांचे पासत आमी मागया. आयक आमचें प्रार्थन येस सोम्या. आयक आमचें प्रार्थन येस सोम्या. कुटुंबांनी आमच्या अंतरल्या सर आमच्या मोगाच्यांक सोम्या समोर आमी दवरया. आज उडास काडून आमी मागता ग्रेगरी रॉड्रिगस. तशेंच पुलगतींतल्या सर आत्मास उडास काडून मागणी विचारता अनिता डिसोजा. मागता आमी देवादीन पौल डिसोजा, देवादीन लॅन्सी कुटिन्ना. सर कुटुंबान अंतरल्या पासत मागणी विचारता जीन पेरी सँजी. तशेंच आज मागोवंक सांगलेलें आसा देवादीन रेमंड आनी एलिझा कास्तेलिनो हांच्या काजारी जिविताच्या उडासाक तांचे पासत मागोवंक सांगला. तशेंच मागता आमी देवादीन एरिक लोबो 5 वर्साचो उडास. देवादीन आलिस लुईस पुलगतींतल्याचो उडास करून मागोवंक सांगला प्रेसिल्ला आनी पिटर. मागता आमी देवादीन सेलीन डिकोस्टा, देवादीन मेरी जेकब, देवादीन हेमलता जेकब, देवादीन आग्नेस लोबो 18 वर्साचो उडास. देवादीन पौलिन डिसिल्वा कटपाडी जावन. देवादीन मार्टिन क्रास्ता केमन्नू पुलगतींतल्याचो उडास करून मागणी विचारता अनिता डिमेल्लो नायका वेस्ट. ऑल्विन रॉड्रिगस आनी कुटुंबांत अंतरल्या पासत तांणी मागणी विचारलेली आसा. तशेंच मागता आमी पुलगतींतल्या आत्म्या पासत मागणी विचारता प्रसिल्ला आनी पिटर. मागता आमी देवादीन जाल्ल्या रेगो कुटुंबाच्या संध्या पासत करंबार बचपे. तिसऱ्या वर्साचो उडास आज मागता देवादीन ग्रेगरी वास, देवादीन एन वेनेट जोसेफ कटेंजीन कुवैट. पहिल्या वर्साचो उडास देवादीन रिचर्ड कार्डोजा, देवादीन बुर्जोय जोसेफ कटेंजीन कुवैट, देवादीन फ्रांसीस अलेक्स डिसोजा. कुटुंबांतल्याचो उडास करता क्रिस. तशेंच मागता आमी देवादीन रिटा रेगो. कुटुंबांतल्याचो उडास करून मागणी विचारता स्टीफन डिसोजा वालेन्शिया. तशेंच तिसऱ्या वर्साचो उडास काडून कुटुंबांतल्या पासत मागणी विचारता अनिता मोंतेरो आनी कुटुंब. ह्या आमच्या सर भाव भयणी सगळे आमच्या कुटुंबांतल्या समेस्तांक सोम्याक आमी समर्पण दिवया.
ससनसो विषय तांकां आमी मागया ससनसो विषय दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फंकून दी समाधानान ते विषय घेवन दी आमेन. आमकां समी घालते करून सोम्याचे आशिर्वाद स्वीकार करया. Yes, 73, page 52. दिनवसनेचे पवित्र बलिदान भक्तीन बापा तुका भेटयता क्रिस्ता मरण पुनर्जीवनपण एकूटम जावन आमी संभ्रमता तुझ्या पुताक संसारी धाडून तुझी काकुळत आमकां दाखयल्याय पवित्र आत्म्याक देणे जावन दिवन तुझे कृपेन आमकां नेटयल्याय विचित तुझी इकृत्यांनी याळ मोगन आमी तुका वाखणता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या समिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देव बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे असो. तुमच्याय सोवे असो. मोगाच्या भवानो भयणीनो इंग्लिशांत एक सांगणी आसा द वर्थ ऑफ अ काइंड डीड लायज इन द लव दॅट इन्स्पायर्ड इट म्हणून एक कसली एक दयाळ करणी आमी करता आसतना जो मोग तांतू आसा ताचे मोल आसा. वय मोगाच्या भाव भयणीनो मोग आमच्या जिवितांत हर एकाक आमकां प्रेरण दिवन तसले एक वर्ती सकस जावन आसा. आनी आज जेजू आमकां वांजेलांत ते सांगता ताच्या मोगांत आमी सदांच थीर रावूंक तो आमकां आपयता. ताचे उपादेश पाळणे आमी ताच्या मोगांत रावतना आमचे जिवीत फळादीक जाता मात्र न्ही आमच्या जिवितांत विशेष दैवीक अनुभोगांत आमी मेटां काडटा. तर आज हे पवित्र बलिदान आमी भेटयत आसतना समियाच्या त्याच मोगांत आमी सदांच थीर रावून ताचे थंय आमी जिवच्याक जाय आसली कृपा आमी जोडून घेवया. हे बलिदान देवाक मानवच्या रितीन भेटोवच्याक पदकां आमची वळखून आतां बोक्साने मागया. काळजांत हांव दूख धरतल्या बोक्साने दिवच्याक तुका बापान धाडला सोमिया काकुतकर. सोमिया काकुतकर तूं पातक्यांक आपोवंक आयलोय क्रिस्ता काकुतकर. क्रिस्ता काकुतकर आमचे बसोत विनंती करच्याक तूं देव बाबाच्या उजव्याक बसलाय सोमिया काकुतकर. सोमिया काकुतकर सर पदवेदा देव आमची काकूत करू आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा तुझ्या भुरग्यांक तूं एका मोनाचे एका काळजाची करताय जे तूं आमकां फरमायताय तसो मोग करूंक आनी जे तूं बसयताय ताची आशा धरूंक आमकां फावो कर. आनी ह्या अतीर संवसारांत सर्गींच्या सदा बाळतेल्या सुखाचेर आमची काळजां थीर करून दवर.
हे आमी मागता आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजभर चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. धर्मदूताच्या कृत्या पुस्तकांत वाचप. शेकी जुदेवांनी आनी हेर जातीच्यांनी आपल्या फुडाऱ्या सांगाता मेळून धर्मदूताक इजा दिवंक आनी फातरावंक तयार केली. ही खबर धर्मदूताच्या कानांत पडतच ते थंयचे पळोवन धांवले आनी लिकाओनियाच्या लिस्रा आनी देर्बे शारांनी आनी तांचे भोंवतीच्या सुवात्यांनी वचून तांणी आसरो घेतलो. हांगाय ते सुवाता पुरगट करूंक लागले. लिस्रांत एक पांगळो मनीस बसून आसलो. तो जल्मातावन तोंडो जाल्ल्या निमती तो केदींच सोलूंक नातुरलो. अशें बसून आसता पावलाच्या उतराक तो कान दिवन आसलो. पावलान ताकाच पळयलो आनी गूण जावचे सरको ताका बावरता आसा म्हूण समजून व्हडल्या ताळान ताचे लागीं म्हळें, तुज्या पांयाचेर नीट उबो राव. तवळ तो तोंटो सट्ट करून उठलो आनी सोलूंक लागलो. पावलान केल्लें ते लोकांच्या जम्यान पळयतच तांणी आपल्या लिकावनी भाशेन बोबार म्हळें, देवूस मनशाच्या रुपार आमचे मदें देंवन आयल्यात. आनी बारनाबासाक ते जेवूस म्हणाले आनी पावल मुखेल भाशणकार देखून ताका हेर्मेस म्हणून आपय लागले. शारा समकर आसलेल्या जेवूस देवाच्या देवळांत पुजा करतलो तो हेज्याक सयत फुलांचे हार घालून नेटयलेले पाडे घेवन दारवाट्या शर्शी आयलो. तो आनी लोकां सांगाता मेळून धर्मदूतांक याज्ञ भेटोवचेर आसले. पूण बारनाबासान आनी पावलांनी ही खबर आयकून आपली आंगवस्त्रां पिंजली आनी लोकांच्या जम्या मदें प्रवेशून ते बोब घालीत धांवले आनी म्हणाले, इश्टानो, तुमी कितें म्हूण अशें करूंक फुडें सरल्यात? आमी तुमचे बरीच मनीस, पूण ह्या कुर्ड्या देवाक पाट करून अंतळ, पृथ्वी, दर्यो आनी तांतू आसा ते सर रचलेल्या जिवा देवा तें तुमी परतजे म्हणली. सुवार्ता घेवन आमी आयल्या. फाटल्या काळार सर फोर्जांक आपापल्या वाटेन सोलूंक देवान सोडलें. तरी आपूण करतलो ते बरेपणा वरवीं आपणाचेच विशयांत साक्ष दिनासतना तो रावलो ना. मळभरतावन पावस आनी काळार सरी जावन बेळें दिवंक ताणें दया केली. अशें गरजे पुरत्या कारणान तुमकां दादोशी करून तुमची काळजां ताणें संतोशान भरली. इतलें सांगूनी त्या जम्यान आपणाक याज्ञ बटोवचें आडावंक तांकां विशेश कश्ट जाले. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. आमकां न्ही सरेस्परा आमकां न्ही, बगार तुज्या नांवाक जावं महिमा. आमकां न्ही सर्वेस्परा आमकां न्ही, बगार तुज्या नांवाक जावं महिमा. आमकां न्ही सरेस्परा आमकां न्ही, बगार तुज्या नांवाक जावं महिमा. तुज्या मोगा पासून, तुज्या विश्वासपणाच्या पासून तुका महिमा फावो. तांचो देव खंय आसा अशें म्हूण अनबरतनी म्हणजे कित्याक. श्लोक. आमकां न्ही सर्वेस्परा आमकां न्ही, बगार तुज्या नांवाक जावं महिमा. आमचो देव सर्गार आसा आनी ताका जाय तें सगळें तो करता. पूण अनबरत्याची बोंबी रुपया भांगाराची मनशाच्या हातांनी घडली ती. श्लोक. आमकां न्ही सरेस्परा आमकां न्ही, बगार तुज्या नांवाक जावं महिमा. सर्ग संसाराचो रचणार सरेस्पर तुमचेर आशिर्वाद घालूं. सर्ग जावन आसा संसाराचो
पृथ्वी ताणें मनशांक दिल्लें देणें. श्लोक. आमकां सर्वेस्परा आमकां बगार तुज्या नांवाक जावं महिमा. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय. तो पवित्र आत्मो तुमकां सोर संगती शिकयतलो आनी हांव तुमकां कितें सांगता तें सोर तुमकां उडासा काडटलो. सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पर तुमच्या आई सोवे आसो. तुमच्या सगळ्या सांजो प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका ये सम्या. जेजून आपल्या शिसांक मुळे मुझे उपादेश घेवन ते पाळता तो म्हजो मोग करता. जो कोण म्हजो मोग करता ताचो म्हजो बाप मोग करतलो. हांवूय ताचो मोग करतलो आनी ताका म्हजी वळख दितलो. तितल्यार जुदासान ताच्या लागीं म्हळें, सोम्या आमकां मात्र तूं तुजी वळख दितलोय आनी संवसाराक दिवचो नाय तें कशें. जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजें उतर पाळता. तो वळ म्हजो बाप ताचो मोग करता आनी आमी दोगी ताचेशी येवन ताचे थंय वस्ती करतले. हांव म्हजो मोग करिना तो म्हजें उतर पाळिना. ताचे थंय वस्ती करतले. हांव म्हजो मोग करिना तो म्हजें उतर पाळिना. तुमी आयकता तें उतर म्हजें न्हय, बगार म्हाका पाठयला त्या बापाचें. तुमच्या सांगत आसतनाच हें सगळें हांवें तुमकां सांगलां. पूण म्हजे नवी बापूच तुमकां एक मजतदार पाठयतलो. तो पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमच्या उडासाक हाडटलो. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्ततेय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, मार्टिन लुथर किंग ज्युनियर ताणें सांगलेली उतरां अशीं आसात. तो म्हणटा, आमी मासले बरी दर्यांत उपोवंक शिकल्याव, सुकण्यां बरी आकाशाचेर उबोवंक शिकल्याव, पूण भाव भयणी बरी एकामेकाचो मोग करूंक आनीकय शिकोवंक ना. संवसारान मोगाच्या बाबरीनो वर्ती प्रगती जाल्ली आसा, पूण मोगाचो अभाव चड आनी चड दिसून येता. जेजू आयच्या सुवार्तेंत आमकां ताच्या मोगांत रावोंक आपोवणें दिता. ताचे उपादेश पाळन आमी ताचो मोग करूंक तो आमकां उलो दिता. सांत आगोस्तीन ह्या विशयांत आपल्या बुकांत बरयता, खरो मोग म्हळ्यार ताची लक्षणां कशीं आसात गी म्हणून. तो म्हणटा, लव हॅज हँड्स टू हेल्प अदर्स. मोगाक दुसऱ्यांक आदार दिवचे तसले हात आसात. इट हॅज फीट टू हेजन टू द पुअर अँड नीडी. दुबळांच्या आनी गरजेवंताच्या त्या कुमकेक पावोवंक ताका पाय आसात. इट हॅज आयज टू सी मिजरी अँड वॉन्ट. हेरांचे कश्ट पळोवचे तसले दोळे ताका आसात. खऱ्या मोगाक कान आसात. इट हॅज इयर्स टू हियर द सायज अँड सॉरोस ऑफ अदर्स. दुसऱ्यांचे ते दूख आयकुवचे तसले कान आसात. अँड दिस इज वॉट लव लुक्स लायक म्हणटा तो. खरो मोग असो दिसून येता. मोगाच्या बाबरीनो जेजून आमकां दिल्लें आपोवणें असल्या खऱ्या मोगांत आमी रावूंक. जेदवा जेजूचे उपादेश आमी पाळटाव, ताचे उतर आमी पाळटाव, तवळ ताच्या मोगांत आमी सदांच थीर रावताव. हे वळखून घेवया आनी सोम्याच्या मोगांत सदांच रावोंक ह्या बलिदानांत ताचो आदार आमी मागया. C34 पेज 109.
नादान भरून मोगाच्या दावान पेटून हाडून आयल्या काणिको गे बापा मोगान त्यो मोगान तुवें आमकां दिल्ले धन दिर्वे सगळे आमचे वांटून घेवच्याक दुबळ्या मदे सांगलाय सोम्या आमकां तुवें मोगाच्या नादान भरून मोगाच्या दावान पेटून हाडून आयल्या काणिको गे बापा मोगान त्यो. म्हज्या भावानो भयणीनो, आज आमी मिटोवचे बलिदान या उंड्या वायना सोवे आमच्या देसावांनी आमच्या गरजा सोवे आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवे सर पदवेदार बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण आतां मागया. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नक्के पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घे. भोवर्त्या देवा आमच्या मोगाळ बापा, दुपाबोरी आमच्या मागण्या सो आनी देण्या सो परमळ तुजे मुखार सोडून दी. आत्म्यान आमकां शुद्ध निर्मळ करून तुज्या व्हडा मोगान स्थापलेल्या ह्या बलिदानांत फावते परी वांटो घेवंक कनवळायेन आमकां कृपा दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या आई सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वासुया. पळय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आमी तुका वखाणूंक फावो. वो कायदो नित्यसो आनी आमच्या फायद्याचो पुनदेक करून ह्या उत्तम काळार तुज्या महिमेची किर्ती आनी वखाणणी वर्त्या दबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. जेन्ना कुर्सार ताणें आपणाचें बलिदान केलें तेन्ना ताच्या परम यज्ञान आदल्या यज्ञाक संपूर्णाय दिली. जेन्ना ताणें आमची सोडवण करूंक आपलो आत्मो तुज्या हातांत ओपून दिलो तेन्ना आपूण खरो याजक खरी वेदी आनी बलिदानाचो मेंढरो म्हणून ताणें दाखोवन दिलें. देखून पास्काच्या संतोशान उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दरबारासो सर्वेश्वर तूं सर आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सगळीं तुका जय, ओ सगळीं तुका जय, ओ सगळीं तुका जय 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 जय, ओ सगळीं तुका जय. सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जय, ओ सगळीं तुका जय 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 जय, ओ सगळीं तुका जय. बापा, करूस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले इस्कुशेन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात, ही म्हजी कूड तुमच्या पासोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातस ताणें खास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत. पातकांचे बोक्सने मेळच्याक तुमचे पासोत
आनी सुमेस्त मनशा पासो ते वारवतले हे म्हज्या उडासा करात. Pavartaso घुट परगटुया. जेसू मेलो, जेसू जीवन झाला, जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जीवनपणासो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी अजिबीत असो उंडो आनी सर्वनेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आम्हा सुमेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सोरेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पयसो उडास कर आनी लियो आमच्या बागेवन बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजाकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनः जीवनाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकळूत कर. तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परतळीत मुखामण पळोवंक आमकां फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां आरमोरये देवाचे माये सांगती, भाग्यवंत धर्मदूतां आनी सर्व कळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एक पोनान सर्पोद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. सोम्या जेजून आमकां शिकयल्ल्या मागण्या मुखांतर एका काळजान एका मनान सर्गींच्या बापाक आतां आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळमें पडोवंक दिवं नाका, पण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले, विघ्नांतले, अनवरांतले आमकां तूं निवार. दया करून या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदारका कोलतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाटय. कित्याक जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें मुळय आनी आज हांगासर कुटुंब जावं जमलेले आमकां सांगताय तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय सोम्या, पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान सदांच ती रावंक आमकां शत्रेगाचेर दिश्ट घालय. तुजे खुशे प्रमाणे आम्हा सुमेस्तांक शांती समाधान दिन एकवटान सांबाळ. जो जेताय राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां खाल तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सोवे आसो. मोगा सो एकवट असो गुर्तू जावन सोम्याची शांती एकामेका पटोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. तुजी कूड आनी रगत तुमी शेकवेता आमचे ते जरते आनी केस्तारी न जावं, पूण आमच्या आत्म्या कुडीक आनी मतीक भलायकी वखद. पळय आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमचे पासत संवसार येवन कुर्सार मरोवन पुनर्जीवन जावन आमकां जिवीत दिल्लो. आमचे संगी सदांच रावून आमकां सोलोवन वरसतो. देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती या शेळयेत एकवटान रावची आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फोवना, पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन.
येमोच्या काळजांत येमोच्या काळजांत जेसू सडवंदारा येमोच्या काळजांत आनी बेडार थंयसर कर जेसू सडवंदारा सुम्या म्हज्या मोगा तुजो हांव मोग करता म्हाका सगळोच दिता तुका घेवंका शेता हांव तुका सेवकला लेता येतू काळजांत म्हज्या हे म्हज्या काळजांत हे म्हज्या काळजांत जेसू सडवंदारा हे म्हज्या काळजांत आनी बेडार थंयसर कर जेसू सडवंदारा स्वामी म्हणटा शांती तुमकां दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता संवसार दिता तशी हांव ती तुमकां दिना सर्वेस्पराक जय प्रार्थुया देवा आमच्या सर्गींच्या बापा जेजूच्या पुनर्जिवनपणा वरवीं आमच्या गायिल्ल्या सैमाक तूं वखद लायताय आनी तें नवें करून आमकां ससनाच्या जिविताक तयार करताय आमी आतां घेतिल्ल्या सर्वनेच्या जेवणा वरवीं आमच्या आत्म्याची घटाय वाडय आनी अशें पास्काच्या गुटाचो फळ आमच्या जिवितांत सडय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमच्या येसुवे आसूं सरपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू आमेन वचून याद क्रिस्तच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धारता देवाचे व्हड उपकार F10 page 221 मोगा संदेश घेवन सोम्या आमी वेता तुझे कृपे बळान रस तुझे पगडता तुझ्या मोगा बुजान काळीस म्हजें लासा सेवा तुझी करूंक उर्बेन मुखार सरता मोगा संदेश घेवन सोम्या आमी वेता तुझे कृपे बळान रस्तुचे पगडता मोगाळ पुत्रा सवे अंकवार मरी आशीर्वाद दिव आमकां भगवंत कृष्णाचे कृपे निवार आमकां आमच्या देव आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन पवित्र आत्मा येतस तुमकां बळ मेळटलें स्वताचो तो पवित्र आत्मा येतस तो तुमकां संपूर्ण स्वताक व्हरून पावयतलो तो स्वताचो पवित्र आत्मा तुमच्या जिवितांत कितें फुडें घडोवंक आसा तें सयत तो तुमकां कळीत करतलो तो पवित्र आत्मा तुमकां अनाथ पर्यंत जियोंक सोडचो ना बगार पवित्र आत्म्या ती देव तुमचे सवे आनी तुमी देवा सवे म्हणलें तो पवित्र आत्मा तुमकां उगडाप करतलो पवित्र आत्मा एक बुजवणदार तो तुमकां सदांच बुजयतलो धैर्य दितलो मार्गदर्शन दितलो तुमच्या जिवितांत तुमकां तो मजत दितलो मात न्ही देवाचें समाधान तुमच्या काळजांत राज करचें करतलो अशें मोगाचे न्हू पवित्र आत्म्या विशयान जेजून जायती शिकवण दिल्या आनी समी जेजू पुनर्जीवन जावन सर्गा सोडून गेल्लोच ताणें पवित्र आत्मो भरपूर मापान मोरये मायेचेर आपोस्तलांचेर आनी 120 जाणां भावार्थांचेर देवयलो आनी तो दीस जावन आसा पेंतेकोस्ताचो दीस आनी तो पेंतेकोस्ताचो दीस लागीं पावलो मोगाच्या उडासरा लागीं पावलो पेंतेकोस्ताचो दीस मेयाच्या 20 आनी 3 तारखेर
सनवाराच्या दिसा 26 वरांचे मागणे पेंतकोस्ताच्या परबे खातीर विशेष सरान दैवी कलो रेतीर मंदिर मुलकी हांगासर मांडून हाडला. वय सगळ्यांची वाहनां सगळ्यांचे पैण दैवी कलो रेतीर मंदिराक चडशीं आसतले. मेच्या 23 तारखेर सकाळीं 6 वरां तावन दुसऱ्या दिसा 26 तारखेर म्हणजे 24 मे संडे 2026 मोगाच्या मागणें आसतलें. कोणाक रातीच्या जागरणाक येवंक आसा रातीच्या जागरणाक येया. संजेर 6 वरां तावन सकाळीं 6 वरां पर्यंत तुमी वेळ करनी येवयेत 9 वरां येवयेत. राती जेवणाची विलावरी आसा. मोद्यान रातीर थंयसर वय च्या कॉफी आनी त्या माल्टाची आनी थोड्या खाणाची वस्तूंची हांगासर विलावरी आसतली. दनपारां जेवणाची विलावरी आसा. देखून मोगाचे न्हू तुमी येया सांगाता मेळोन पेंतकोस्ताचो विशेष पवित्र आत्म्याच्या अभिशेकाचो अनुभव करया. पवित्र आत्मा आमकां आंतरीक बरी भलायकी दिता. इनर हिलिंग दिता. सांगाता आमकां सुडका दिता. सर शिरापांतले दुश्ट शक्तींतले आनी पाताळाच्या शक्तींतले आनी हर एका खोटेपणाच्या शक्तींतले आमकां तो सुडकाय दिता. आनी विशेष आध्यात्मीक वाडावळ फाव करता मात न्ही देवातावन हर एक आशिर्वादांक घेवन येता तो पवित्र आत्मो. आमी जे कितें मागता तें सगळें आमकां फावो जाता. देखून मोगाचे न्हू पेंतकोस्ताच्या दिसा सोम्या सांगाता आमचो वेळ करशी. तुमकां समेस्तांक व्हडा मोगान आनी मानान हांव स्वागत करतां.